दोतोर पयर तुमकां विचारपाक याद ना असो की जेन्ना 12 सुमार हांव जेन्ना स्वता जेन्ना आयडी नाशिल्लो तेन्ना तुमी तुमची एम्बुलन्स थंय आशिल्ली अशें कितें अशें घडलेलें आनी कित्याक तुमकां वयचो पडटा. रातचे 12 दिसाचे न्ही हय तेन्ना खुबशे लोकांक इमर्जन्सीज आसता तेन्ना आमी फोंड्या आमचे एम्बुलन्स सर्विसीस 24 वरां चालू आसा हें पयलींच्यान तूंय जाणा. फक्त आज तूं हायलायट केलें ती गजाल हांव तुका आभार मानता त्या बाबतींत. आनी संपूर्ण फोंडेकारां खातीर हे फोंड्या तालुक्यान सुद्दां केन्नाय कोणाक जाय एम्बुलन्स जाल्यार आमी धाडटा. म्हाका दिसता आयडीन एम्बुलन्सीस वाडपाक जाय. खुबशे पेशंटांक एम्बुलन्सीस शॉर्टेज जाता, अर्द वर रावचें पडटा आनी हे तुवें तुज्या दोळ्यान त्या दिसा पळयलां. आनी आयडीन म्हाका दिसता फेसिलिटीज भरपूर इम्प्रुवायज जावपाक जाय जे आमी डेली सांगत आसात. सो आमी एका पेशंटाकूच घेवन गेल्ले आनी आमी दिसाक 3दा तरी आयडीन वतात आनी आमचे कंटिन्युअसली ही सेवा आयडीन जी चालू आसा ती आमची सेवा कंटिन्युअसली चालू आसा आनी ती चालू उरतली आमची. ओके. जेन्ना आमी सेवा म्हणटा की जायत्यो आयडीनूय बी जायत्यो साधन सुविधा ज्यो जाय हय त्यो ना. मेन म्हटल्यार फाटल्या दिसांनी लिफ्टूय सारकी चलनाशिल्ली, आतां चलता जाल्यार खबर ना. पूण मेन म्हटल्यार सर्जन हो परत परत इशू जायत आसा. हेचेर कशें कितें इशू न्ही, ही नेसेसिटी. देर इज अ डिफरन्स बिटवीन एन इशू एंड नेसेसिटी. बेश्टोच कोण इशू करना. सर्जनाची गरज आहा. दोतोर उबेन म्हणटा सस्पेंड जालो. आयज पर्यंत आमचे कडेन सारको सर्जन ना. मदीं स्कीन स्पेशलिस्ट ना. 24 अवर्स कार्डियाक सर्जन ना. 24 अवर्स ऑर्थोपॅडीक सर्जन ना. सो ही गरज आयडीन आसा. आयडी हे फोंड्या तालुक्या फोंड्या कॉन्स्टिट्युएन्सी पुरते न्ही. आयडी हे संपूर्ण फोंड्या तालुका पुरती आसा आनी ताच्या खातीर ही गरजेची गजाल आसा की 24 वरां सर्जन ह्या फोंड्या जाय. म्हाका कळना कारण कितें की फोंड्या ही मेडिकल फेसिलिटीज अजुनूय पावना. एक ब्लड बँक सुद्दां फोंड्या पावना. कारण बारीक बारीक गोश्टी अशा तरेच्यो गोश्टी आसा ज्यो आमकां सुद्दां जाय पडटा, कारण आमी हांगासरले जाल्ल्या कारणान आमकांय त्यो सातत्यान रेस करच्यो पडटा. तुमीच म्हाज्या कडेन 4दा 5दा आयला दिनेश बाब. तूच म्हजे कडेन 4दा 5दा आयला आनी 4दा 5दा तूं ब्लड काडा खातीर आयला. तुजे फॅमिली जेन्ना वायट देव नाका हांव प्रायवेटली उलयना पण तुका तूं एक क्रिटिकल मिडिया आनी तूं खुबदां बरें सांगता आनी खुबदां आमचें वायटूय सांगता आनी तशेंच आसपा जाय मिडिया म्हणटा ती. आतां तुगेली फॅमिली बरी ना जाली. तूं रातचो 12 फोन केलो, केन्ना 2 रातचो फोन केलो. पण हे कित्याक करचें पडलें तुका? रातचें कित्याक जीएमसीन शिफ्ट करचें पडलें? तूंय 2 सवा 2 पर्यंत हांगा उरलो, आमच्या जीएमसीन उरलो. कारण कितें? ह्यो फेसिलिटीज जर फोंड्या आयडी हॉस्पिटलान आशिल्ल्यो जाल्यार तुका सुद्दां रातचे 2 जीएमसीन वचचें परत पडचें नाशिल्लें आनी तुकाय म्हाका फोन करपाक गरज पडची नाशिल्ली. सो ह्या कारणा खातीर म्हाका ह्यो एम्बुलन्स सर्विसीस दवरून हे स्वता केन्ना केन्ना म्हाका म्हज्या मनशां खातीर एक गरीब मनशां खातीर म्हाका आयडीन वचचें पडटा. ओके. जेन्ना केतन बाब जेन्ना आमी तुमकां म्हणटात की केतन बाब भाटीकार बाब हे MGBचे जे खडे कार्यकर्ते कितें आनी तांचे लिडर फाटल्या दिसांनी असो ते एक नरेश बाब सावळ हांच्यांनी एम्बुलन्स ना एक मास हे सायडीन येवपा खातीर त्या खातीर म्हटलें की नरेश सावळान एक सामको आरोप केल्लो आसा की अशा तरेची पार्टी तशा तरेची पार्टी. कारण MGP ही फक्त 2 जाणांची पार्टी. एक म्हणटा ती सुदीन ढवळीकर, दुसरो म्हणटा दीपक ढवळीकर. तुमी हेचे कडेन पळयता तो इंटरव्यू पळोवना. हांव तांकां नरेश भाई म्हणून संबोधीत करता. नरेश भाईक म्हजो भरपूर मान आसा. नरेश भाईन म्हाका भरपूर बरें सुंदर गायडन्स दिला. एक बरे लिडर ते आनी तांच्या अंडर हांवें कामूय केलां आनी ताणें आमकां सदांच मार्गदर्शन बरें दिल्लें आसा. हांव सुदीन भाईकूय पयर मेळिल्लो आनी सुदीन भाईनी नरेश भाईचेर म्हाका एकूय शब्द सांगले ना काय. सो म्हाजो रिस्पेक्ट म्हजो मान हो नरेश भाईक सदांच आसतलो. त्याच प्रमाणे हांवूय MGन आसा आनी हांव कट्टर MGवादी म्हणून आसा आनी हांवें MG म्हणून पक्षान काम केलां दीस रात. म्हाका जाल्यार केन्ना सुदीन ढवळीकर आनी दीपक ढवळीकरान MGच्यान भायर दवरुना. हांवें एज अ कार्यकर्तो हांव ह्या पार्टीन ग्रो जाला आनी आय डोंट नो हांवें त्या तुगेले कितें इंटरव्यू अजुनूय पळोवना कित्याक हांवूय म्हज्या कामान बिजी आशिल्लो. सो म्हाजे नरेश भाईचेर सदांच मान रिस्पेक्ट आसतलोच आनी तांच्या गायडन्साचे म्हाका सदांच गरज पडटली आनी अजुनूय गरज पडल्यार हांव तांकां केन्ना म्हाका जाय तेन्ना फोन करतलो. म्हाज्या लिडरान तांचे कडेन मेळूं नाका. तांकां असल्या म्हाज्या लिडरान म्हाका आज मिती पर्यंत म्हाज्या लिडरान ह्या बाबतींत एक गजाल उलोवना आनी नरेश भाईनी म्हाका कसले फोन करून तांकां कांय उतरां उलोवना. सो म्हाजें नरेश भाईचें रिलेशनशीप वेगळें आसा आनी तें मेंटेन उरतलें. ओके. जेन्ना तुमी म्हणटा की आमी एक तुमी एक MGBचे एक बरे कार्यकर्ते, MGP सोडून कित्याक वयता लोक जिकोन? न्ही पळय MGP सोडून वता अशें ना तें. तशें कशें आसा की MG पार्टी आज 10 ते 12 13% वोट मेंटेन केला
आणि एम जी पार्टी ही भाऊसाहेब बांदोडकराची पार्टी जी सुदीन ढवळीकर आनी दीपक ढवळीकरान सांबाळून दवरल्या. कितें आसा तशी सत्ता ना. जेन्ना आज भाजपा कडेन 2 आशिल्ले आज भाजपा कडेन 22 आसा. तशें जेन्ना एम जी जेन्ना ग्रो अप जावपाक जाय ती खंयच्या कारणामुळे जायना. पण ताचो मिनींग हें न्ही की एम जी जाल्यार ती केन्नाच सोंपतली आशिल्ली, ती केन्ना मर्ज जातली आशिल्ली. पूण वाडना कितें? हेय समजूत ना. वाडना कशें म्हणटा तूं? आज हांव 70 मतांनी पडला, नरेश सावळे 140 मतांनी पडला, दीपक ढवळीकर 100 मतांनी पडला. म्हणजे आज एम जी दोनावयल्यान 5 पावपाची. खंय तरी लक फॅक्टर कमी आहा. तो देवाच्या आशिर्वादान म्हाळशेच्या आशिर्वादान वाडटलो हेजी म्हाका पूर्ण खात्री आहा. ओके, कारण इतलेच खातीर म्हणटा की जायते निवडून येतात आनी मागीर एक तर ते दुसऱ्या पक्षान वयता, आमी पळयल्ले आसात. एक कित्याक घडटा की खंय कमी पडटा पक्ष? खुबशे लोक आतां हांव ताचेर कांय उलोवंक शकना कित्याक हांव तितलो सिनियर मेंबर न्ही. बट हांव ताचेर म्हाका खरेंच खबर ना म्हणजे कित्याक अशें कारण काय. कित्याक हांव अजुनी पार्टीच्या मेन खंयच्याच कमिटीन ना. हांव एज अ कार्यकर्तो म्हणून काम करता. ओके, तुमकां एकूच प्रश्न विचारता. तो म्हटल्यार फाल्यां सकाळीं तुमकां जर बीजेपीन तिकेट जर ऑफर केली, जर बीजेपीन, जाल्यार तुमी बीजेपीच्या टिकेटीचेर रावतले काय एमजीपीच्या? हांव एमजीपी आसा. फाल्यां जर तर इफ ऑफ बट हे पॉलिटिक्सान नासता. म्हाका खात्री आसा सुदीन ढवळीकर सर म्हाज्या बरोबर उबे आसा. म्हाका एमजीचीच तिकेट मेळटली आनी हांव एमजीच्या टिकेटीचेरूच म्हाका फुडें काम करपाची इच्छा आसा आनी देव तें करून हाडटलो अशें म्हाका पूर्ण खात्री आसा. बरं, पूण सध्या तरी युती आसात आनी फोंड्यान एक बीजेपीचो आमदार आसात. हेजे कडेन कशें पळयता? ते फुडें पळय न्ही. बीजेपीचो आमदार आसलो म्हूण तशें नासता न्ही. ते काम करता. बीजेपी ही पार्टी काम करता हें पळयतलें न्ही की एमजीचो कार्यकर्तो कसो काम करता. ताजेर लक्ष आसतलें बीजेपीचें न्ही. पूण केतन भाटीकार हो एमजीपीच्या टिकेटीचेर रावतलो आनी बीजेपीच्या टिकेटीचेर रावतलो जर तर ऑफर येयली जाल्यार? केतन भाटेकार हो एमजीचो निश्ठावंत कार्यकर्तो आसा. जसो जसो टायम फुडें सरतलो म्हाका खात्री आसा सुदीन ढवळीकर सर, दीपक ढवळीकर, एमजीची सेंट्रल कमिटी, संपूर्ण एमजीचे ब्लॉक प्रेसिडेंट फोंड्याचे आनी एमजीची फोंड्याची कमिटी ही केतन भाटेकारा बरोबर निश्ठेन उबी आसा. निश्ठेन उबी रावतली आनी त्या निश्ठेन आमी फुडें एमजी म्हणून जिखून येतले आनी एमजीच म्हणून फोंड्या काम करतले. ओके.